अजय, आता कोरमय तुमचा जे भाशेन चिंबलान प्रोटेस्ट चल्ला तसोच कोरमय प्रोटेस्ट चलता आनी एडवोकेट भुवनेश्वर फातर्पेकर तो लीड करता जे भाशेन तूंय हांगासर वन ऑफ द लिडर्स तो थिंगासर लीड करता. तर आयज आमकां सकाळींच अशें गोमान येयलें की भुवनेश्वराचेर कोणें तरी गाडी मारली आनी हिट एंड रन तो पावलो आनी अशें ताच्या भावान म्हणलें की हो मुद्दम केला म्हणून मुद्दम जाला म्हणून. आनी तो अशें विश्वेश म्हणटा पळय आतां सांगतालो की तेणें सांगलेलें म्हणून ताका एक थ्रेट येयलो म्हणून. तर हितून कितें नाल्यार कितें तरी षडयंत्र कशें तरी दिसता. आनी अशें दिसता की जेन्ना कोण फुडें सरता असलें हें करपाक प्रोटेस्ट करपाक मेगा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट वो सरकाराच्या अगेन्स्ट जाल्यार तांकां ती गुंडागिरी यूज करता. ही गुंडागिरी बी चल्ल्या पळय ती. तर तुमी हेजेर आतां ह्या इन्सिडेंटाचेर कितें म्हणा? पयलींच म्हाका सकाळींच फोन येयल्लो जेन्ना हांव पणजे आसलो 10 सुमार कोरमयच्या भुरग्यांनी फोन केलो की अशें जाला म्हणून मातशें हॉस्पिटलान ताका व्हेला मातशें ताका केअर मातशें ताका पळया म्हणून. सो जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना पयलींच काळजाक हें जालें कित्याक सांग तेणी आमकां ऑलरेडी सांगलेलें की बाबा अशें आपल्याक थ्रेट्स येता म्हणून. आनी तो तुमकां खबर आसा कोरमयचो प्रोजेक्ट तो थंयसर लीड करता तांकां लिगल गायडन्स दिता आनी जे प्रोटेस्ट आसा तितून तो फोर फ्रंट आसता फुडें आसता. आनी हितूनसून कळटा की खंय ना खंय तितून सरपंच नाजाल्यार MLA नाजाल्यार BJPची बदनामी जाता. जशें की आमी पळयलें की CMन इंटरफियर केलें TCP मिनिस्टराक सांगलें आनी ते मागीर शोकोज आनी स्टॉप नोटीसी काडलेले आनी ती पार्टी व्हडली आसा गुजरात पार्टी ते म्हणटा. सो अशें जेन्ना स्पेशली हांव कितें नोंद करून था की भुवनेश्वर फातर्पेकर तो आहा तो एक ST समाजाचो हे आसा लिडर आसा आनी ताका तुमी आतां अशें केलां की गांव वाचोवपाक तो फुडें सरता तांकां एडवायज करता भुरग्यांक एकठांय करता आनी तांकां तुमी अशें अटॅक करता. आनी तो म्हाका दिसता हिट एंड रन मारून धांवला आनी ताच्या भावानूय म्हाका दिसता कंप्लेंट्स केल्ली आसा सरपंचाचेर आनी एक तेंच्यांनी हें केलां MLAचेर की डावट आसा म्हूण तेंच्यांनी हें केलां म्हणून. सो जेन्ना असले गोंयकार नीज गोंयकार रक्ताचे ट्रायबल्स फुडें सरोन आवाज आपल्या गांवा खातीर आवाज उखलता आनी तेन्ना हो BJP सरकार असली षडयंत्र करता आनी कॉन्स्पिरन्सी करता की गाडयो मारपाचे नाजाल्यार तांकां मारपाचें. आनी पयलीं आमी हेज्याय पयलीं पळयलां की आमचे भावांचेर अटॅक जाल्लो आसा गुंडागिरी कितले खंय लेवलाचेर घराघरान येवन दरोडे बीन जाल्ले आसा हे गोंयान. सो अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. सो खंय ना खंय कॉन्स्पिरन्सी दिसता की आवाज फाल्यां तो एक लिडर थंयसरलो काडलो तो फाल्यां जर तो लिडरूच न्हू तो फाल्यां तो लिगल बॅटलूय तोच पळयता. सो फाल्यां ताका कितें जाल्यार फूल तेची केसूय फाल्यां कमी जातली म्हणजे फाटी उरतले ते. सो असो हो षडयंत्र दिसता कितें ताका आतां कालूच तांकां शोकोज नोटीस काडला. आतां ते रिप्लाय करतले रिप्लाय करून मागीर कोर्टान वयतले बाबा तेंची टॅक्निकल क्लियरन्स हें केला काय ना ते. सो ते मागीर गायडन्स तांकां भुवनेश्वर दितालो आनी बाकीची टिमूय ताका सपोर्ट करताली. सो खंय ना खंय हे म्हाका दिसता बिल्डराचो तो कोण आसा तितून हेजो हात आसा डेफिनेटली कळटा. कित्याक सांग ताका धमकी येयल्ली थ्रेट येयल्ली आनी हांव मागता पुलिसा कडेन बेगीनच्या बेगीन जशें तुमी लोकांचे मोबायल फोन रोखडेच हाडून आनी मागीर ते तुमी इंटरव्यू दिता आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेता की आमी मोबायल शेणलेले आतां मोबायल दिले म्हणून नाजाल्यार हें केलें म्हणून. तर हेजेर बेगीनच्या बेगीन कारवाई करपाक जाय. कित्याक तेणी ते नॅशनल हायवेचेर अशें आमी जे फोटोज पळयला ते म्हाका दिसता नॅशनल हायवेचेर फ्लायओवर आहा थिंगा केला. सो डेफिनेटली थंयसर सगळे CCTV नाजाल्यार कितें लोक कोण नासतलेच आनी तो मागीर पळोवन फुडें गेला आसतलो तर कळटलेच तुमकां खंय ना खंय. सो अशे बारीक समाजांचे लोक आमी तरी एज अ ट्रायबल आनी एज अ फुडें आमी वयता मुवमेंट कसले गांवान हें करता तो आमी हेजो निशेध करता आनी असले ट्रायबलांचेर अत्याचार आमी सोसून घेवची ना. हेजेर आमचो वारंवार आमच्या आमदाराकूय कळोवन येयलेले आमदार हो विशय हो जाला फूल कोरमयेचो प्रोजेक्ट आनी सगळी इन्सिडेंट जाला ते डेफिनेटली SMUनी हेजेर आवाज काडटलो. लॉ एंड ऑर्डर आमी पळयतात हालीं जाल्यार लॉ एंड ऑर्डर सारको काबार जायत वयता. आनी जेन्ना असले इन्सिडेंट जाता पळय आतां रामाचेर असॉल्ट जालो आनी तेजे तरी व्हडलें कास काय आमकां दिसोंकूय ना खंय तरी एका लॉजिकल एंडाक पावता खंय. आतां हाजेर जालो भुवनेश्वराचेर हिट एंड रन जाली. तर दिसना तुका पुलीस यंत्रणा खंय नाल्यार खंय फेल वयता कशी फेल वयता. होम मिनिस्टरूच सगळो फेल जाल्लो आसा. कित्याक तुका सांगता रामाचेर जेन्ना एक्सिडेंट जालो ती मागीर तेंच्यांनी एट्रोसिटी केसूय घातलेली. आतां एट्रोसिटी केस घालता जेन्ना पुलीस अगर एट्रोसिटी अंडर एक्ट करना जाल्यार एट्रोसिटीचे अंडर जो एक्ट करना 30 भिताचो जर DYSP नाल्यार कोण इन्चार्ज आसता तो एक्ट करना जाल्यार आमकां ST कमिशनरा वचून पेटिशन करपाक मेळटा
आनी एस टी कमिशनरान थंयसून मागीर तेजी स्पेशल तेगेर इन्क्वायरी करता आनी मागीर सगळे पुलिसांक हांकां लोकांक सगळ्यांक आपयता आनी तेगेर मागीर जजमेंट दिता आनी पुलिसांक तो कोण जर पुलीस थंयसर एक्शन घेयना तेगेरूय तो एक्शन घेता. मात अशी दुर्भाग्य आसा आमचे की अजून 8 म्हयने जाले एस टी कमिशनरूच अपॉयंट करूंक ना. हांव वारंवार सांगता एस टी कमिशन ऑफिस आहा जें आमचें देवूळ आनी त्या देवळान देवूच ना. आमी कोणा कडेन वयतले आमची रक्षा करपाक आमचें रक्षण करपाक आमचें दर्शन घेवपाक नाल्यार आमकां ताका सांगपाक कागाळ घालपाक आमी कोणा कडेन वयतले. सो अशें जाल्लें आसा आनी जे वारंवार जाता फाल्यां जर भुवनेश्वरा कडेन जालें हेज्या पयलीं आनी दुसऱ्या कडेन जाल्लें आमी बायकीन भोंवता हांवूय बायकीन भोंवता आनी हांव असले एरियेनसून येता असले कॉन्स्टिट्युन्सीन येता थंयसर चड गुंडाराज चड हे आसा सेन्सिटीव एरिया तसो केन्नाय कितें जावंक शकता. सो आमकांय हेजो कितें म्हणटा तो थ्रेट आसात मात ते थ्रेटाक आमी तरी भिना आनी म्हाका दिसता भुवनेश्वर फाल्यां जर बरो जावन येयलो तोवूय फाटीं सरची ना आनी भिवची ना. हे भिवपाची षडयंत्र करता BJP सरकार मात आमी तरी भिवपाची ना चिमलाकर तरी भिवपाची ना. थोडो फियर बॅक एंड मायंड फॅमिलीचो आसतात बट फॅमिलीचो सपोर्ट तितून खूब आसा. जशें पयला आमची फॅमिली सगळी येता प्रोटेस्टाक पार्टिसिपेट जाता. आमचे सगळे म्हणजे बायल जावं आवय जावं एकामेकाची मागीर भाव जावं सगळे एक फॅमिली मेळून आपलो गांव वचपाक फुडें सरला आनी ताका लागून हे मातशे त्रास आमकां काडचेच पडटले.